ॲपाचेर ॲप हो म्हणटा तो बंद जावचो आनी आमचे गोंयकारांक आमचे रायट्स आमकां मेळचे. सरकार खंयचो घडटलो ते लोकूच डिसायड करतले आनी आमी जो सरकार आमच्या वांगडा आसतलो त्या सरकारा वांगडा आमी आसतले. सरकारान आमकां 7 दीस टायम दिल्लो आसा आनी आमकां पूर्णपणे सरकाराचेर विश्वास आसा की हितूंतल्यान आमकां बरो सोल्युशन भायर काडटले. आमच्या वांगडा आसतना ॲप बंद जातलो. सरकारान 7 दीस टायम दिल्लो आसा. आमी फाटले खुबशी टायम सीएमाचे पळय MP, tourism director, transport director, सीएमान पयशे रेटीक आमकां 7 दिसांचो टायम दिल्लो आसा. तो ऑलमोस्ट 5 दीस उरले. इलेक्शन येयलां आसतलें आनी आमी प्रत्येक फावटी कितकीशीं वर्सां आमी पार्किंगा खातीर झगडटा, एअरपोर्टाचेर आमच्या कावंटरा खातीर आमी झगडटा, पूण आमी भुमिपुत्र जे आसा गोंयकार आसा, आमी गोंयकार म्हणटा, आतां नांवा आमी गोंयकार गोंयकार उरला अशें करून तेंच्यांनी आमकां हाडून वाटेर सोडलेले आसा. आमी जे गोश्टीक झगडटा कितकी वर्सां ते आमकां मेळना, पूण खंय तरी पळोवन दिसता की दिल्लीकाराक हाडून थंय सोडटा. टोटली रन बाय दिल्लीकार. तो एक मनीस कमिशन घेता आनी नांव फक्त गोंयकाराक एम्प्लॉयमेंट, पूण गोंयकार न्ही, ते खंयचे बिजापूरचे, राजस्थानचे आनी खंयचे खंयचे ते गाडी चलयता. आमचो गव्हर्मेंट, बीजेपी गव्हर्मेंट राव, काँग्रेस गव्हर्मेंट राव, कोणी गव्हर्मेंट राव, आमी तेच्या अगेन्स्ट ना. आमी जे पळय तेंचे कडेन आमी उलो मागता, आमी कितें तेंचे कडेन मागता तेणें आमकां तेणें दिवचें. आमचे अन्याय करचो न्हू, हो म्हाजो पयलो प्रश्न. आतां फाल्यां आतां हें आतां हे फेल्या फाल्यां आनी कोण भितर घुसतले, म्हणजे हो सगलो धंदो आमचो सारको पाड जातलो. हो धंदो पळय आहा न्हू तो आमचो सगलो गोंयकाराचो, हो गोंयकाराचो आवाज न्हू, तेंच्यांनी आमचें आयकून घेवंक जाय. ते खातीर आमकां ते ऍप नाकार, ऍपाक घेता आमकां कॉन्फिडन्सान घे, ऍप चालू करुया, नाजाल्यार आमकां एरोप्लेन तुमी डायरेक्ट सांगता तुमी सरेंडर करा, आमी ऍप चालू करता. सरकारान जर ते ऍप चालू करपाचो आसा न्हू जाल्यार एअरपोर्टार आनीक गाडयो मागूंक नाका आसल्यो, न्यू परमिटां आनीक मागयल्या, आनी 200 परमिटां मागयली, 150 गाडयो आसतना तितून कदंबा बसीस चलता थंय, तेंच्यांनी कितें करपाचें? गव्हर्मेंटान आमचे कडेन एप्रोच जावपाक जाय आसलें पयलीं, ऍप करचे पयलीं आमकां प्रेजेंटेशन दिवपाक जाय आसलें. तेणें काडलें प्रायवेट कंपनी फ्लोटोमॅन म्हणून ताका हाडला गोंयांत सोडला. हेच बरोबर तो आतां फुडें आनी कोणाक झूम टॅक्सी आनी ओला उबर हेका सगळें हाडूंक सोदता आनी भायले सगळे लोकांक गोंयांत हाडूंक सोदता आनी गोंयचें एम्प्लॉयमेंट तेंकां. हेचेर आमी स्ट्रॉंगली कंटेम करता. म्हाका सांग.